मोगाळ गोंयकार बांदो आनी भयणादो, आयज आमी हांगा जमा जाल्या आमच्यो गोंयकार भाव आनी भयणो सपोर्ट करपाक आमचे इंडिया अलायन्साचे कॅन्डिडेट बाब नॉर्थाचो रामाकांत कालाप आनी सावथाचो कॅप्टन विर्यातो तांकां सपोर्ट कित्याक? आयज पयलो मुद्दो म्हणल्यार आमची ड्युएल सिटीजनशीप. आज 2 म्हयने जाली चळवळ चालूच आहा. आमकां ड्युएल सिटीजनशीप दिता कांयच ना, आमकां फटयले. दुसरो मुद्दो म्हणल्यार आमच्या भुरग्यांक सेफ्टी ना, आमची सुरक्षीत नात. तिसरे म्हणल्यार बेकारपण वाडलां. कितले भुरगे शिकलेले आसात तांकां सर्विस्यो ना. ताकाच लागून हांव मागतां मायाचे 7 तारखेर तुमचो मोलादीक शिटको फकत कॅप्टन विर्यातो सावथाक आनी नॉर्थाक रामाकांत कालाप हाका दोगांयकूय निवडून हाडून तुमचे जे कितें इश्यू आसात ते पार्लमेंटा वयर काडपाक तांकां भोव मतांनी निवडून हाडून. ही 2 उतरां म्हजी आयकली म्हणून हांव तुमकां काळजाच्या कोलाक 2 कर म्हणटा. आयज आमी सगळी एकठांय जाल्या. तुमी तर जाणा कित्या लागून जाला ती. आनीक एक मेसेज अशी हांव दिवपाक सोदतां की म्हाका एक उगडास येता एक लिडराचो. जेन्ना तो जायती वर्सांनी निवडून येता आनी निवडून येयली म्हणटले आपणागेल्या बाराबोच्या घेवन तो सांगता की पळय म्हणटा आपणाच्यान एकल्याच्यान ही कंट्री बदलपाक जावपा ना म्हणून, तुमी बदलपाक जाय म्हणून. आनी जेन्ना तुमी आनी हांव बदलतलो न्ही तेन्ना म्हज्यानी कंट्री बदलपाक जातली म्हणून. आनी तेकाच लागून इंडिया अलायन्स आयज सगळे एकठांय जालोले आहाय की कंट्री बदलपाक. आनीक आमी एकठांय जाल्यारूच ती बदलतली आनी थोडी एकठांय जावपाक सोदनाय. तर तुमकां खबर आहा कित्या लागून जावपाक सोदनाय ते. तेका लागून नॉर्थाक आमगेलो रामाकांत कालाप बसलोलो आहा आनी सावथाक बाब कॅप्टन विर्यातो. हेंकां दोगांयकूय कितेंच फाटी फुडें पळयनासतना तुमी तेका मतां मातची. आनी ही मुगेली उनवणीत विनंती आमची गोंयच्या भावाक आनी भयणाक. आमी जरूय थिंगनाय पूण आमकां एक हुस्को आहा गोंयचो. सो प्लीज विर्यातो आनी बाब रामाकांत कालापाक मत मारची आनी तांकां पार्लमेंटान धाडचे. देव बरें करूं. सगळ्या म्हज्या गोंयकार भावां आनी भयणांक जी गोंयांत आसात तांकां आनी जी सगळे OCI कार्ड होल्डराच्या फॅमिली मेंबर जी गोंयांत आसात तांकां एक म्हजो काळजाच्या खोलायेंतल्यान उलो. हे फावटी आमी सगळे आमचे डिफरन्सीस विसरून कॅप्टन विर्यातोक साउथ गोवाक आनी एडवोकेट रमाकांत कालापाक नॉर्थ गोवाक आमी निवडून हाडया आनी पार्लमेंटांत धाडया. जे आमी काल पळयलां सगळे युनायटेड जाल्ले आसात. जे बारीक रिजनल पार्टीचे लिडर, आमचे बारीक समाजाचे लिडर सगळे एकठांय जावन हे फावटी चिंतलां बाब रामाकांत कालापाक नॉर्थाक निवडून हाडूंक आनी साउथ गोवाक तरी चिंतलेलेच आसा. सगळ्या गोंयकारांनी बाब कॅप्टन विर्यातोक ऑलरेडी ही इज बॉटल्ड अँड सील्ड इन पार्लमेंट. आनी म्हजी एकूच लास्ट मेसेज दिवंक सोदतां. आज मोर्तेल आनीक एक फिरो घेवन आयिल्लो आसा हांव. हो काश्यावाचेर मारूंक जे आमचे रुलिंगाक आसा ते पार्टीक, कित्याक तुमचो टायम काबार जालो आनी हे फावटी आमचे नवे कॅन्डिडेट निवडून येतले आनी तुमी काश्यावात वयतले. ताका लागून एक तुमकां इन इंग्लीश आमी म्हणटात लास्ट नेल ऑन द कॉफीन मारूंक हे सगळे आमी एकठांय जाल्ले आसात आनी सगळे आमच्या गोंयकाराच्या भावान हांगा आयिल्ल्या तांच्या नांवान तांकां आमी गोंयांत जलोवन घेतला. आमकां हुस्को आसा, आमकां मोग आसा, ताका लागून आमी आयल्यात म्हणून काळजाचो एक खोलायेंतल्यान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी 7 तारखेर चुकोय नासतना सगळ्यांत हांव उपकार मागता. आमचें मत फकत इंडिया अलायन्साक जावं दी, हाताक जावं दी. हे 2 उतरां तुमी आयकले म्हणून सगळ्यांक तुमकां हांव काळजाच्या खोलायेंतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय इंडिया, जय गोवा. हांव कितें कोत्ता तें हांव हिंगा येवन कोत्ता. आतां न्हू पयलें सन सो मेळपाक आतां आमकां मेळटलें देवा जाय तें आमकां दितलो. एके पावट मेळटा, एके पावट मेळना.
जाय तेन्ना आमकां दितालोच आनी आमकां विश्वास आहा हाजे प्रेस सर्वीस केल्या आमी हिंगा केल्या आमच्या एलायन्साचो कॅन्डिडेट विरायटो 100% जिखतो म्हणून ते आमचे कॅम्पेन मुखार व्हरता. म्हाका सोगट्या सरपंच एक कडेन येवपाक बरें डिफिकल्ट पूण आमी दाखयलां कितें जरी तो नॅशनल लिडर नॅशनल पार्टीचो एक जावपाक शकताय आमी कित्याक एक जावपाक जाय आनी हेचे म्हाका दिसता एक सिग्नल वयतालें वेरळी कावन्सिल मॅक्झिमम इंडिया एलायन्साक वोट दितले म्हणून लोकसभा इलेक्शन एकदम इम्पॉर्टंट म्हणून कित्याक आमचे फंडामेंटल रायट्स डेमोक्रेसी सगळें डेंजरा म्हणटा ते अशें जाल्ली आहा सगळीं इन्स्टिट्युशनां कॉम्प्रोमायज जाल्ली आहा हेजे मुखार जरी तो हे फावटी गव्हर्मेंट चेंज जायना जाल्यार हेजे मुखार कांय सांगपाक जायना. म्हाका एक भिरांत येयलो आहा जरी तर आनी एक 5 वर्सां बीजेपीक मेळ्ळी जाल्यार जे म्हजें कॉन्स्टिट्युशन आहा तें उत्तोलें काय उरपाना तें म्हाका भिरांत येयलो आहा आयज जे फ्रिडम म्हाका आहा बीजेपी पोत येयलो जाल्यार ते फ्रिडम आसतलें काय आसपाना तें जी डेमोक्रेसी आहा जे आमी वोटींग करून MLA MP निवडून हाडटात हेजे मुखार आसतलें काय आसपाना तें तेच भाशेन जेन्ना आमी कितले इश्यूचे प्रोटेस्ट करतात हे आमकां प्रोटेस्ट करपाक मेळटलें काय मेळपाना ही म्हाका भिरांत आहा. म्हाका भिरांत आहा जे कितें खाता कितें न्हेसता कितें उलयता तें म्हाका मेळटलें काय मेळपाना तें म्हाका भिरांत आहा. आयज जशे एक्टिविस्ट जावं कोण रायटर जावं रिपोर्टर जावं जे कोण आवाज करता ते जेली काय अशें चलतलें काय आयज म्हाका भिरांत आहा. जितले इन्स्टिट्युशन आहाय कोर्ट आहाय सुप्रीम कोर्ट आहाय CBI आहाय IDI ज्यो आयज चलतात प्रेशराचेर तशेंच प्रेशराचेर चलतले काय आयज म्हाका एक व्हडली भिरांत आहा जी मणिपूर जालां तें आमच्या गोंयांत जाता काय ही म्हजी भिरांत. ही भिरांत तुमकां आहा जाल्यार आमी कितें करपाचें आनी 5 वर्सां दिवपाचें जाल्यार हे BJP उडयतो कोण आमी उडयतले आम आदमी पार्टी काँग्रेस उडयतलो TMC उडयतलो NCP उडयतलो कोण उडयतलो इंडिया उडयतली. ही भिरांत आमच्या सगळ्या लिडरांकूय आहा. ऑपोजिशन जरी तर इलेक्शन जायना जाल्यार पार्टी आनी गुजतली तेका लागून आयज सगळ्यो ऑपोजिशन पार्टी एकठांय जाले सेंट्रलाक जाले तशेंच आमच्या गोंयांत जाले कित्याक फकत ही आमची डेमोक्रेसी राखपाक. आनी आयज आमकां एक कॅन्डिडेट दिला एकठांय जावन आमी म्हणटात रायट टायमाचेर रायट पर्सन जाल्यार तो रायट डिसिजन घेतो म्हणून म्हाका दिसता आयज एक रायट पर्सन रायट टायमाचेर दिला आमकां कॅप्टन विरायटो फर्नांडीस. ताका आमी दिल्लीक धाडपाक जाय. दिल्ली कित्याक धाडपाक जाय कित्याक जायते इश्यू सगळ्यांनी सांगले दाबोली एअरपोर्ट बंद पडपाक पडलो मदय गेली ते भाशेन आमकां डबल ट्रॅकिंग आहा तें बंद करपाक जाय कोल बंद करपाक जाय नॅशनलायज जाला रिवर त्यो बंद आमची रिवर साल तितून आहा ती आमकां पोती जाय असले जायते इश्यू आहाय. हे आमच्या पासून झगडपाक फकत एक एक्टिविस्ट एक वॉरियर हें करपाक जाता. एक वॉरियर एक एक्टिविस्ट आनी जो रस्त्यार येवन आपलें काम करता तो AC रुमार रावन तो काम चलोवपाना रस्त्यार जमनीर आमचे बारा येवन तो काम करतलो. आयज कॅप्टन विराटोक सांगूंक सोदता सांज ती हारेल तो लोक तुका फूल सपोर्ट करतलो तुका तुजेर विश्वास दवरले कित्याक तांची कामां तूं ताजो आवाज जातलो जी डबल ट्रॅकिंग जाता त्या गांवांतल्यान वयता ती बंद जावपाक जाय. जो कोर्टसो वयता सांज ती हारेलांतल्यान तो बंद जावपाक जाय. ज्यो पॉलिटिक इंडस्ट्रीज आसाय एक पॉलिटिक इंडस्ट्री आहा ती तुजे ऑपोजिट कॅन्डिडेट तेंची फॅमिलीची डॅम्पोची गोवा कार्बन म्हणून ह्यो पोल्युशन करता ते बंद जावपाक जाय. हो विश्वासान आख्खो सांज ती हारेल तुका वोट मारतलो. तेच भाशेन चिंची लोक आहा आमचो दांड्या वाडो जायते फावटी ते फोटयल्ले आहा एक हायवे गायलो आहा 4 लेन गायलो आहा घरात तेंकोन वयता तो लोक तुका फूल सपोर्ट करतलो. ताका एक प्रॉमिस तूं ताजो आवाज जावन सेंट्रलाक ती डायवर्ट केलो जाल्यार हेज्या पयलें ताका सांगलेलें आहा पूण ताका सगळ्यांक फटयल्लें आहा. आमचे शेतकार आहाय
ते आख्खे आमचे कॉन्सेप्ट तुका सपोर्ट करतले तांकां मिनिमम प्रायस दिले जाल्यार प्लस जी टेक्नॉलॉजी न्यू येता ते तांकां दिले जाल्यार तेज भाशेन तांकां ज्यो सेंट्रल स्कीम आहाय त्यो तांकां हाडून दिले जाल्यार ऑफकोर्स तुका फार्मर्सूय तुका सपोर्ट करतले. 5 न्याय का परचम अपना गली गली लहराए, हम जुड़े और जुड़ जाएंगे चंपा. NSUI 18 जून रोडांतल्यान स्टार्ट केला आमी. आयज पॅन्जीम मार्केट आनी पॅन्जीमाचे मेन जो रोड आसा थंय कॅम्पेनिंग चालू केला. सो जितले लोक आसा तांकां मेळटा आमी, आमचे भुरगे सगळ्यांक मेळटा आनी जी अपील आसा काँग्रेस पार्टीची जी अपील आसा ते आमी पावयता.